वेल आयज जावन आसा 19th August 2026 and we are at the Margaon police station, South District police headquarters. आणि म्हज्या बरोबर आसा ह्यो तीन भयण्यो. आय वूड लायक टू टेल वी आर फ्रॉम नावेलीम. आमचे नावेलीम जे मांडप आसा सांत पेद्रू मॉल ते आमचे वाडो आसा मांडपांतल्यो तीन भयण्यो. हाजें नांव जावन आसा जेन बाय, शी जेन. हें जावन आसा डेल्सी आनी हें जावन आसा सिंथिया. जे बिलॉंग टू कार्नेरो फॅमिली. आणि 12 तारखेक कितें जालें, सकाळीं फुडें 5 सुमार सकाळीं 5 एक्सिडंट जालो. खंय एक्सिडंट जालो, रावणफोंड जंक्शन जें आसा पळय, एक रोड आसा रावणफोंड, एक रस्तो रावणफोंड आसून भितर सरता आनी एक वे टू गो टू मारगांव. आतां एक एक्यूज पर्सन, ताजें नांव जावन आसा मुबारक म्हणून. तो भाड्यान खंय तरी सिडली रावता आनी तो रेंट कॅब चलयता. आनी ताजो ओनर, ओरिजिनल ओनर खंय कोण तरी सिराज म्हणून आसा केप्याचो. आनी ताणे गाडी खंय बिलोंग्स टू समबडी कॉल्ड इम्तियाज सेफ फ्रॉम मारगांव. ही हॅज गिवन द कॉन्ट्रॅक्ट टू सिराज. आनी सिराजान खंय या मुबारक म्हणटा तो सिडली रावता ताका भाड्यान ही रेंट कॅब चलोवपाक दिल्ली. आनी हो पर्सन जो गाडी तेणी सकाळीं 5 सुमार चलयतालो तेन्ना खंय ही वॉज टोटली टायट आशिल्लो. तो अंडर द इन्फ्लुयन्स ऑफ लिकर, अल्कोहॉल, who drew his car in a rash and negligent manneran तो रावणफोंड टुवर्ड्स जाखनीमान तो रोड घेवन येतालो. तेन्ना वाया मांडपांतल्यान तेन्ना 4 रस्त्याचेर वेन ही रिच्ड इन फ्रंट ऑफ द BI रॉयल प्लाझा अपार्टमेंट मांडपाट जे आसा ऑन द रोड फर्दर लॉस्ट हिज कंट्रोल. कित्याक तो पिल्लो इंटॉक्सिकेटेड आशिल्लो. ही लॉस्ट हिज कंट्रोल एंड वेंट ऑन द रायट सायड ऑफ द रोड एंड डॅश्ड अगेन्स्ट अ कमिंग हिरो स्प्लेंडर मोटरसायकल बेरिंग नंबर GA08S2485 जी जावन आसा एंजेलियोस जुलियोस कार्नेरो यांचो भाव. तांचो एक भाव आसता भायर. हो भाव जो आसा तो ही इज नॉट मॅरीड बिकॉज दे हॅव अ सिनियर सिटीजन एल्डरली सीक मदर एट होम. आवय दुयेंत आसता, बेडीर आसता, आवयचें करपाक जाय. आनी दुसऱ्या भावाची बायल जी दुयेंत जावन मेली आसा, ती धाकली भुरगीं आसा, ताका स्कुलाक साकून हाडपाक व्हरपाक सगळें करपाक लागून हे सॅक्रिफायस्ड हीज लायफ आनी तो घरा कडेन आवयक आनी तांकां लागून रावलो. ह्यो 4 भयण्यो आसा, ह्यो सद्याक 3 आसा, आनी एक भयण आसा तांकां. त्यो म्हाका तेणी फोन मारलो मॅडम म्हणून. भावाक म्हणपाक पळोवपाचें ना. सकाळीं 5 असलो बॅड एक्सिडंट जाला. मोबायल ओपन कर, ते फोटो दाखयतात. तो दादलो घेवन आशिल्लो रेंट कॅब बलेनो कार खंय, तितूंत खंय आनी कोण भुरगे आशिल्ले. त्या बालेनूचो ब्लू कलर बालेनूचो एस्ताद ना पळोवपाक. ताजो नंबरूय आमी तुमकां दाखयतात. एक्सिडंट ते बालेनूचो कसो एस्ताद जाला. एक मोशेक बोयलाक मारला, तोय फोटो दाखयतात. मातशें दाखय म्हाका. आय वूड लायक टू शो यू. शो मी दॅट. हे पळय, ही गाडी पळय. जस्ट हॅव अ लूक एट दीस बलेनो. ते गाडयेचो एस्ताद पळय कितें जाल्लो आसा तो. मागीर नॉट ताजो गाडयेचो नांव नंबर आसा 6239. हे पळय स्प्लेंडर कशी उडयल्ली आसा ती पळय. ही स्प्लेंडर गाडयेचो एस्ताद पळय. आनी वेर इज दॅट गाय दाखय म्हाका. बोयल हेणे कितें केलें, हूंय इतलो फास्ट आयलो, ताचे गाडयेन कोण तरी भुरगे आसले म्हूण सांगलें. हे डेल्सीन दोळ्यान पळयलो आय विटनस जेन्ना आपयलें तेन्ना. आमकां लोकांनी सांगलां तेच्या बॉटल्यो घेवन आशिल्ल्यो. जेन्ना एक्सिडंट जालें तेन्ना कितें केलें तेणी, ह्यो फोडल्यो भायर मारल्यो खंय. इवन द ड्रायव्हर वॉज अंडर द इन्फ्लुयन्स ऑफ लिकर. आतां पयलें हूंय हे पळय, पयलीं इतलो रॅश तेणें ड्रायव्हिंग केलां, रॅश एंड नेग्लिजन्स. पयलें तेणें एक गाय न्ही ती बोयल, तो बोयलाक मारला. बोयल ऑन द स्पॉट मेलो. मागीर टर्न घेतलो. हांचो भाव जुलियस बाबाक कळ्ळें. आवाज इतलो व्हडल्यान आयलो खंय. तेणें ब्रेक मारून तो कुशीन रावलो. ताका कळ्ळें आपणाचेर येता. तो थंयच हूंय अनकॉन्शियस जालो. ताका मारलो, स्प्लेंडर मारली. स्प्लेंडराचेर मारून ताका हूंय घसरोट मुखार वयली. बायकाक पळोवपाची आसता ना. 2 दीस जाले हूंय बायक 20,000 दिवन सारकें करून हाडिल्ली, मॉडिफाय करून. बायकाचेय आसतात ना. जुल्साक खंय हांच्या भावाक खंय व्हलो, वळत वयलो. आनी वयल्यान गाडी गेली आनी खंय एक शॉपाच्या शॅटराचेर मारली. ते शॅटरूय पळोवपाचें ना पळय. ती गाडी मारल्या शॅटराचेर. शॅटर खंय सकयल्यान सगळो चेपलेलो आसा. गाडयेचो नंबर हांव परतून रिपीट करता, GA08V6293. आतां वॉट इज दीस हॅपनिंग. एक्सिडंट जालो, पुलिसांनी आपयलें.
भयणीक सांगलें भयण्यो धांवल्यो पळोवपाक गेल्यार ऑन द स्पॉटार भयण कितें आहा तें सांगतलें डेल्सी आनी इवन जेन वील टेल वॉट ट्रबल शी हॅड बट लेट मी टेल इन ब्रीफ एक्सिडंट जालो रोबोट आयलो खंय पुलीस आयले भावाक घातलो एम्ब्युलन्सान तो ड्रंक ड्रायव्हर आसा तेकाय बलेनोचो ड्रायव्हराक त्या मुबारकाक घातलो खंय सावथ डिस्ट्रिक्टात व्हेले सावथ डिस्ट्रिक्टात व्हेल्यार हे पळय आतां आमचो PI जो आसा अरुण देसाय देखून शॉक जालो हे पळय हे पेपर दिल्ले आसा एक्सिडंट जालो न्ही आतां हेजेर कितें हिस्ट्री हेजेर कितें दिवपाक पडटा हिस्ट्री एग्जामिनेशन दिवपाक पडटा प्रोग्रेस ऑफ ट्रिटमेंट दिवपाक पडटा हे पळय ओरिजिनल कॉपी म्हज्या हातींत आसा सायन्ड ऑन 12 हे पळय डायरेक्टर आख्खो ब्लँक दिल्लो आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आमचे जे सरकारी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा 2 दिसां भितर खंय ताका डिस्चार्ज म्हणलें एक्सिडंट जालो तेन्ना ताजी तकली फुटलेली रगत व्हांवतालें रायट जातालें तकली फुटलेली पांय दोनी पांय दाखयता गेले दोनी पांय फुटल्यात स्टिचीस घातल्यात तोंड सुजलेलें बट दे विदीन 2 days ही सेड यू हॅव टू टेक हिम होम आनी कित्याचेरू फॉरगेट वॉकिंग ही कुड नॉट स्टँड व्हील चॅराचेर घातला तेका आपल्याक आनी सांगलें खंय हांकां भयणाक बी तेका व्हर म्हूण हेणी सांगलें खंय तुमचे ट्रिटमेंट पेपराचेर कांय ना नथींग इज गिवन हाव यू सपोज टू नो CT स्कॅनाक व्हेल्लें खंय एक्सरे काडलो तेजो ट्रिटमेंट तेजे कांय स्टिचीस मारल्यो मॉलम लायले बेड ना म्हूण सांगलें व्हील चॅराचेर घातलें आनी व्हर म्हूण सांगलें आतां नाव लास्ट 2 days Jules is crying that he cannot breathe. He is having a problem with his back ribs. You tell me that. You have sent me the photo. He cannot move. Even किडनीचे किती प्रेशर येत मोठो bend alna. हे पळय हे जुल्सा गेले पळय जुल्साचे पांय पळय दोनी पांय पळय क्लॉथ जायना तेजे स्टिचीस पडोन दोनी पांय तो बसोना तेका उठपा जायना बसपा येना सो हांव कितें म्हणटा हाव कॅन हॉस्पिटल बी सो नेग्लिजंट when they asked the doctors it seems the nurses and they said it seems come here what you are doing come here so what happened is when they asked the nurse it seems what is this we need the reports बाबा खंय प्रायवेटाकून दाखोवपा पडटलें एक्सरे सारके येयलो ना CT स्कॅनार रिपोर्ट दिनाय ते सिंगीचे पुलिसाको धाडले आतां आमी पुलिसां येयन विचारलें मिंगेलवाजान कितें सांगलें so listen to me now what I am saying what is this going on boy look at his state and within 2 days he's been sent home Stitches are open now. आता एक तरी म्हाका विचारूंक जाय हांव पुलिसा कडेन आयलें आनी पुलिसाक कितें विचारलें इज द कार डॉक्युमेंटेशन सीन इन्शुरन्स इज देर ती गाडीन एक्सिडेंट केला तेन्ना तुमी सगळे चॅक केला पेपर्स गाडी कोणाक बिलॉंग जाता इन्शुरन्स आसा डॉक्युमेंटेशन आतां म्हाका एक सांग अ पर्सन हू इज ड्रंक कॅन ड्रायव इन दीस मॅनर अ पर्सन हू इज ड्रग्ड अंडर इन्फ्लुएन्स ऑफ ड्रग्स कॅन ड्रायव इन दीस मॅनर ओ एक मॅर्द मनीस आसता पळय तो असो येतलो येवन इतलो फास्ट स्पिडीचेर येवन बोयलाक मारून जुल्साक मारून ताजी तकली आनी पांय हात सोडून शटराचेर मारपाक हांवें पुलिसाक सांगलें 7 दीस 8 दीस जाले अजून ताका अरेस्ट कित्याक करूना आमकां भयणीन हें पळय जेनान येवन इतल्यो पासोय मारल्या पुलीस स्टेशन टू हॉस्पिटल लास्टाक मागीर सॅटर्डे दे आर डुईंग अ एफ आय आर केल्या आनी सेक्शन लायल्या 281 रॅश एंड नेग्लिजन्स ड्रायव्हिंग सेक्शन 125 इंटू ब्रॅकेट ए म्हणल्यार कितें सेक्शन 125 इंटू ए म्हणल्यार सिंपल इंजुरीज थर्ड दे पूट सेक्शन 185 ऑफ मोटर व्हेकल्स एक्ट 1988 दॅट इज ड्रंक एंड ड्रायव्हिंग सो हें घातिल्लें आसा हांवें म्हणलें बाबा तुमचे कडेन CCTV मागिल्ली भयणीन मागली हुंय CCTV भयणीक सांगता हुंय ते CCTV फुटेज काडूं ना मागीर PI न्हू मिंगी अल्वाज दीस इज द सेकंड केस ऑफ मिंगी अल्वाज एडबगाचे केसीन तो इनवॉल्व आशिल्लो माणपातूच रावता तो मिंगी अल्वाजान मागीर सांगलें आपण काडूं ना CC फुटेज काडूं ना देन PI अरुण टोल्ड गो एंड रिमूव द फुटेज right now म्हणून and the CC footage is there now as we have been told we have given 60 days time 3 panchas and eyewitness will be given to them we don't want to compromise we have told we are not compromising the matter because then direct सांगले फाल्यां आपणाकच चेड्या जालें जाल्यार कितें आपूण कॉम्प्रोमायज करता आसले 50,000 घेवन 1 लाख घेवन एक्चुअली कंपेन्सेशन देखून दिवना आनी वयल्यान तो ह्या बायलेक सांगता सिंत्याक तेजे भयणीक सांगता मुबारक तो ड्रायव्हर जात तें कोर नथींग आय एम अबाउट द लॉ कांय जायना आपूण सोमार वयतलो
10,000 15,000 आपला फायन लागतली. आपल्या आगे कितको लायसन्स मेळटले आणि आपण सुट्टलो. आणि आता आम्ही सांगला पुलिसांक, डू यू वॉन्ट मी टू कम विथ मांडोप पीपल, नावेलीचे लोकांक घेऊन हांगा हरताल करपाक जाय. बरे भाशेन आयला, शिस्त बागोयल्या. त्याने म्हाका सांगला, I said 9-8 days passed, why is not arrested? According to law, he should be arrested. And tomorrow, when this charge sheet goes, आणि चार्ज शीट जाता, FIR केल्या ती चार्ज शीट जाता, ही इज ॲक्च्युली 2 वर्साची ताका इम्प्रिझनमेंट जाता. ती ताका जावपाक जाय, बिकॉज ह्या जुल्साक जाला. देवान खंय तरी जुल्साक आमच्या साल्वार केल्या. त्यांचे एक गोंय गोंय देवाकूच असता, पिलार असता, म्हणजे त्या मागण्यातूच असता. आणि जुल्सान म्हाका डायरेक्ट सांगलें, आपल्याक कळलें ते मोटर आपल्या सायडीन येता तेन्ना आपूण हे देवा जेजू म्हणलें म्हणून. सो जेजूनच ताका साल्वार केला. आयज आमचो जुल्स मेल्लो जाल्यार कितें जावपाचो, अकाउंटेबिलिटी कोण घेवपाचो. सो हांवें इतलेंच सांगलां, ताका पयलीं अरेस्ट करात. इट मे बी अ बेलेबल ऑफेन्स. लेट हिम बी इनसायड द बिहायंड द बस. ही शूड ऑल्सो रियलायज. आणि सेकंडली चार्जशीट जावन कायद्यान कोर्टान कितें जावपाचें तें जातलें म्हणून. आय वॉन्ट जेन टू स्पीक. Okay, sir, I was telling Miguel Vaz to register, file the complaint. He was not filing the complaint. 4 days. It took 4 days. He's telling me, if bones and all break, then only we do FIR and all these things. I said, where is it written in the law? So he's telling me, no, I'm kotle, magi kotle. Then I called PI on Saturday. This accident happened on Wednesday. I called on Saturday morning. I told PI, this is the thing, and it's not been done. The FIR has not been done. So immediately he told me, PI Arun Desai told me, give me 15 minutes, I'll get the FIR done. He called me in 15 minutes and told the FIR is done, come and take the copy on Monday. This happened. So what we want to know is, we don't want to compromise. What we want to know is, where is justice here? When a person is hit at driving rash, driving with alcohol, and hitting a cow died, reckless driving, and a person is injured so badly. The driver was not even ready to say sorry to my brother. The other people who were around with him, they said, we want to go say sorry. Then he said, okay, bye, arrogantly he just walked off when we told him to say sorry. What they are saying, the owner is saying, you do anything with the driver, you do whatever, but leave our car, because I'm getting the pot bota, I'm getting the pot bota. And what about, if it was my son, will I compromise? No, I will not compromise. Even though whatever it is, I will not compromise from this, because this is a matter of tomorrow anybody. Why we don't want to compromise is because tomorrow he's done it to us. Tomorrow somebody else will be done. It can be anybody. So this is what we want justice about this. They'll see his other sister. तू सांगते तू गळ्यात सकाळी किती ते मारू सकाळी पण म्हणजे भयणीन म्हाका उठयलें डेसी सगळी गाडी बी काबार जिल्ली सारको सिरियस आहा म्हणून सारको ब्लिडींग बी जाता म्हण. मागीर वच म्हणपा लागलें बेगीन आयस घेवन हांव धांवन गेलें आनी मागीर ताका एडमीट केलो हितूंक आयलो एम्बुलंसान घालून एडमीट केलो म्हणटरी तो म्हणपा लागलो वयतासून तो म्हणपा लागलो ड्रायव्हर की आपूण येता मातशें हेल्प बी करपा येता तूं कोण ना न्हू. हांवें सेड ओके. देन तो येयलो भितर आनी मागीर थिंग ICU आमगे बाल स्टिचीस बी घाताय एक सायड पेपर करता. हो कितें सांगता की तेणें आपणा मारलो थिंग तेणें आपणा मागीर भावान सांगलें फोट मार नाका तूं फोट मारनाक म्हण तूं आपणा मारलो म्हण अशें म्हूण सांगलें तेणें. मागीर आमी CCTV हें जाय आसलो फुटेज पूण तेणें दिनासलें हितू दिसान दिनासलें तें आमकां. मागीर तूं सांग ड्रायव्हर कित्याक म्हाका कोणें येन उलो मारलो 5:30 वरांचेर केनेबरांनी की ताका एक्सिडेंट जालो. म्हाका सगळो एकलो पळो आसतो मुगडे. सो मागीर हांव बेग गेलें चलोन गेलें वॉकिंग डिस्टन्साचेर आनी हांवें चयलो म्हगे भावा फुटोन आख्खें रगत येतालें आनी तो आयस म्हणटालो कोण आयस दे आपल्याक. सो मागीर तशी खंय पयस लोक येश आहलोली. सो हांव बेग घाराको गेलें आनी म्हगे भयणी उठयली आनी सांगिल्लें ताका एक्सिडेंट जाला आनी एम्बुलंसान वचपा म्हणून जाय कितें एम्बुलंस कॉल केलो आहलोली. आनी मागीर ताका सांग मातशें आयस घेवन वचपा. मागीर आयस घेवन तें गेलें तेगे तकले लोपा कित्याक आख्खें ब्लड घोटा तेगेली. आनी मागीर तेदो म्हणल्यार एम्बुलंसीन ताका हॉस्पिटलान वयलें ताका हॉस्पिटलान एडमीट केलो. मागीर तेजे फाटलें हांव गेलो मागीर फोलो कर. सो मागीर हांव ताका सांगतालें तूं आतां कितें कोता कितें कोत्ता म्हूण. सो मिंगेल भाज हांवें म्हळें आमी कितें करपा तें आमी कोतोली म्हूण. तो म्हणपा मिंगेल भाज म्हणटा तूं हूंय तूं हिंग इस्पितोला उबो रावन अशें उलोय नाका म्हूण सांगत तो म्हाका. म्हणजे आमी केस फायल कोतली एशें कोन्न कितें म्हणून हांव सांगता ताका.
तो म्हाका हें आनी आमी कितें सांगलें तो आपल्यागे दुसरें रिटर्न मारता हांव कितें सांगो तें आयकना तो आपल्यागे कितें सांगता सो गाय मागीर मेली म्हणून सांगलें न्हू ताका सांगिल्लें गाय मेली आतां तें बरोय म्हळ्यार तो म्हणपा लागलो ना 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 तुमी प्रूफ करपा जायना लोकां सांगनाका आनी ती तुमच्यान प्रूफ करपा जायना तुमच्यांनी कुडके देखून फोन हाडले न्हू गाये गेले तुमच्यान म्हणपा जायना तो मेल म्हूण अशें म्हणपा लागलो आनी हांवें काल कोणाको विचारलें बाबा तुमी कोणें चोयलोलें कितें जालें तें म्हणपा लागलो वय जाय जावन चेडे हाडलोले वय तेजे बरें एक्सिडेंट जाले तेद ना ते ड्रायव्हर एकलो नासलो खंय ड्रायव्हर आनीकूय आहलोले खंय पूण आपूण टॅक्स चोयन बील खंय आनी तो आजून पकडेता सांगता आसतना भिकता तो लास्ट शुल्क Yeah, and I want to specially raise a question about the hospital thing. This is very bad what they have done. When we were asking and approaching the nurse, they were saying this is a police case and the reports will be, they were not ready to show us any reports. Nor proper treatment was given to him. Only they put some bandage and it's sores lailalo. And also when I went to Miguel Raj, he was like, I trusted him. So he was like, आमच भितर दोन NGO बी involve कोनाका की आम मागीर त्रासा पडटा अशें. So I trusted. When it went past 3 days, then I went and approached Pratima. And I asked her, we need help from you. So Pratima was very helpful and she came to her and she helped her. And today we have spoken to the See, PI. only one thing I want to say, we need justice. I, Samoz, Julius, ते म्हाका दिसता बोयलान आपल्यार गेली बोयल म्हणून गेलो भाव साल्वार जालो एक भाव नासलो जाल्यार न्ही कितें जावपाचें ही डजंट हॅव अ वायफ फॉरगेट इट बट ही हॅज स्टेड हिज लायफ ही इज गिवन इट टू हिज मदर हू इज सिक इन बेड ही इज लुकिंग आफ्टर हिज मदर दी सिस्टर्स आर मॅरीड दे आर सपोर्टिंग बट ही इज द वन आयज भाव ना जावपाचो एक आवय चलो ना जावपाचो आनी अकाउंटेबिलिटी कोण घेवपाचो देर आर मेनी लूपहोल्स लायक मेडिकल रिपोर्ट वी हॅव सीन इट्स नील नथींग गिवन नाव आय हॅव रिक्वेस्टेड PI Arun to give me the CCTV footage and he has trusted me and given me the CCTV footage because it remains as a proof, it remains as a evidence, it will not go anywhere and I'm not going to share it also. I have told the sisters also, it is as a evidence to us and we have seen he is at fault. He was trying to blame Julius on the contrary but the people, the surrounding people in the flats have told Delcy that we could not see, we could not bet with her in the morning at 5 got us out. We got up from our sleep. So this is enough. Justice should prevail. I want within 24 hours that Mubarak driver to be arrested. She has given a written complaint today because he said he's above law. Nothing can be done. Police can't do anything to me. I will pay 15,000. I'll be out of it. This is challenging the law. And PI Arun Desai has given me a word that within tomorrow he'll be arrested. I know it is a bailable offence, but he should also know what it is to be behind the bars and he should know the case will go on and I will see that he should be imprisoned for 2 years because we are not here for compromise, but for justice for Jews. Thank you.